Now that pipe has been cleared, so the water which used to get stored over here, it will easily go. So first thing is that the water won't be stagnant, and wherever the places there would be possibilities of the water being stored, that the owner has filled it up. So majority things he has leveled it. So now at least we won't have that water being stored in this area and all. So there are clear these ways of the water passing by from this area. So and also what we'll be doing just for safety, this on the access wherever the road side is there, any access points from the roadside, we are trying to put barricades right from the access of his property till the end point of this area. So that will be fenced, like a barricade will be put. हे आमचा आमदार गेल्या वर्सा जेन्ना ते कॉल्ट्री हे जबाबदारी आपल्या हातीन घेवन तो येवन ते सदांच येवन ते कितें करपाचें सगळ्या ऑफिसरांक बी हाडून तेणें तें काम हातान धरून कंप्लीट केलां, ऑलमोस्ट कंप्लीट जालां. आनीक म्हाका दिसना आज सांगितलें आमगे आमदारान सांगिल्ले भाशेन उरपाचें ना हिंगा उदक. आतां ते टॅक्निकली आमी नको म्हळ्यार दिसता अशें सारकें जालां म्हूण. आनी आमचो सरपंच साबियो तो हें बरो आहा सदांच येवपाक हें करपाक आमदाराक आपल्या आदराक घेतला, आमदारान घेतल्या आनी हें सगळें काम केल्लें आसा. Very old only drainage which was blocked and which was not maintained, I think, for at least more than 20-25 years. ती मागीर काळांनी आतां MLA आमकां ते मशीन दिन ते व्हडले ते चेनी येता ते वता घान ते एक दीसभर तेणें काम करून तें हें केलां, ओपन केलां. So at the water flow is very clear, there is no problem with water flow. Besides that, in this property where we are standing, there were small craters. It is a hilly area, so तितून ते water logging जातालें. So आतां ओनरान आमचे बाबा तेणें ते हिंग बोगले रावन ते मिशिनरी घालून ते सगळे फ्लॅट करून हें केलां आतां. सो आय फील पर्सनली आतां सद्या चान्स ना कोणाक रावन जावपाक. जालें जाल्यार चड एक एंकल हायट उदक जावपाक शकता. पॅक जाल्ल्यान हें उदक सारकें वयर येयल्लें आनी म्हाका ते चावो तिगूय जायनासलो. आतां जेन्ना आमी सर्वे केली डिपार्टमेंटाक सगळ्यांक आमी रिक्वेस्ट केलो जावं आमचे WRD हाकाय आमी रिक्वेस्ट केलो आनी सांगलें बाबा लास्ट टायम आमी सांगलें आमी रिस्पेक्ट केल्लें जेन्ना आमचे बरो जायते ऑफिसर आसले, मामलेदार आसलो, PI आसलो, मागीर WRD आसले, बाकीचे डेप्युटी कलेक्टर हे सगळे आसले तेन्ना आमी इन्स्पेक्शन केलां तेन्ना आमी सांगलेलें आमी WRDचेर आमी हें सगळें करून आमी जाता ते भशेन आमी सॉल्व करतले म्हण आयज म्हाका दिसता. आयज आमकां कळोन येयलें म्हणजे आमकां क्लियर जाल्लें आसा आनी म्हाका दिसना हेज्यान फुडें हे इन्सिडेंट जातले आनी इन्सिडेंट जातले तेन्ना म्हाका डावट आसा कित्याक ऑलमोस्ट आमी सगळें कितें आहा तें फिलींग केलां. आनीक हांव पयले सुवातेर हांव आमच्या WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर सराक हाका काल जाता देव बरें करून की ताणें हांगासर मेशिनरी हाडले. तशेंच तांचे सगळे आमचे ऑफिसर जे आमचे बदामी सर आसा, चीफ इंजिनियर आसा ताकाय थँक्यू म्हणटा. तशेंच WRD AE JE हांगा सगळे डिपार्टमेंटाक हांव काल जाता देव बरें की ताणें इनिशिएटीव घेवन आयज हांगासर आमकां क्लियर केल्लें आसा. आनी जो आमचो भाव तो सोंपला खरेंच आमकांय दूख जालें आनी ताका ताबडतोब आमी आमचे लागीं कितें जाता ते भाशेन आयज आमी क्लियर केल्लें आसा. आनी म्हाका दिसना हेज्यान फुडें कितें इन्सिडेंट जातलें कित्याक हांगासर पयलें जाल्यार तुमी आतां तुमच्यानी हांगा पळोवपाक आतां क्लियर जाल्लें आसा. थोडे बाकीचे कितें कोण बी आसले तेवूय आमी फिलअप करून आमी क्लियर केल्ले आसा. आनी आमचो जो ओनर आसा ताणें जायते तकत घेतले कित्याक हांगासर नेक्स्ट टायम असो इन्सिडेंट जायना जावपाक.